जेजू मुखार उरता. कितलो मोफाळ इश्ट आमचो, आमचे संगी दिसत रावता, आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बगर हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो? ताचो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवी मोगाचो. ताचे बगर हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो? ताचो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवी मोगाचो. काकळुताची केदी मोठी, निर्मोतीचो दर्यो तो, वेंचीक बोटून धरता, आपल्या स्रकान न्हाणयता. बापा दिता ताका उपसून, उर्बेशिल्ल्यान नेटयता, आपले स्रक मास्तांकां खावो. ताचे थंय तो एक जाता. बापा दिता तांकां उपसून, उर्बेशिल्ल्यान नेटयता, आपले स्रक मास्तांकां खावो. तांचे थंय तो एक जाता. मोगाळ इश्टा जेजू जेजू सोम्या, सस्नातावन मोग करतेल्या, मानतांव सायबा तुजो उपकार, अर्पण करता नमस्कार. जातो आमचो इश्ट ह्या सस्ना, जिणी जाता बारी, निर्मी आमी भोगूं तुका, रूप रूपाची सरदारी. जातो आमचो इश्ट ह्या सस्ना, जिणी जाता बारी, निर्मी आमी भोगूं तुका, रूप रूपागी सरदारी. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगळा जेजू, या भोव पवित्र साक्रामेंतांत परत तूं हाजर आसाय. तुजें हाजरपण ह्या घडी आमी वळखून घेता सोम्या. आमच्या दोळ्यांक केवल हो उंडो दिसता तरी सोम्या, ह्या उंड्यांत तूं लिपोवन आसाय. तुजें दैवीकपण आमकां दाखोवन आसाय सोम्या. तुजें हाजरपण आमी वळखून घेता. तुजे मुखार आमी सरपडता. तुका आमी नमान करता, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी स्तुती करता. तूं आमचो देव, आमचो बळवंत देव, आमचे सांगत आसचो, आमचे जिवीत चलोवन वचो तूं. हर एका घडये आमच्या बगलेक तूं रावताय. हर एक आमच्या जिविताच्या घडितांनी आमचे सांगाता तूं आसाय. आमी एकसुरी न्ही. तूं आसाय, आमचें जिवीत तूं चलोवन वताय आनी त्या देखूनच ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं हजर आसाय. परत आनी परत तुजें दर्शन आमकां दिवंक, आमकां धैर्य दिवंक, तुजो सांगात पाठोवंक आनी त्या मारिपात आमी एकसुरी न्हय, तूं आमच्या सांगात आताय म्हणलें दाखोवच्याक. सोमया, तुवें म्हळाय, हो सगळो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना म्हण तुवें म्हळाय. एक जम दिली आवय सांडीत तरी, हर एकली आमकां सांडीत तरी तूं आसाय म्हणलें तो बरोवचो ती बुजावन तें धैर्य तुवें आमकां दिलाय. सोमया, ह्या खातीर आमी तुका दिन वाचता, आमी अर्घ दिता, तुजी स्तुती आमी गायता. सोमया, ह्या घडये हांगासर जमलेले आमी सगळां तुका आमी नमान करता, तुका आमी आराधन करता, तुका आमी महिमान दिता. प्रत्येक जावन विविध माध्यमां मारिपात ह्या आराधनान भागीदार जातल्या हर एका भावनांक सोमया तुज्या पांयान तडा समर्पण करता. आज तांची जिवीत तुज्या मुखार समर्पण करतना, तांचे कश्ट दुख तुजे कडेन उलयतना, तांची पिडा शिडा तुज्या पांयान तळा दवरतना सोमया, हर एकल्याचे तुजे काकुळटेची मोगाल दिश्ट घाल. सोमया, हर एकल्यागे तो पावस सोमया, हर एकल्यागे आपोर सोमया, तुजो दैवीक स्पर्श हर एकल्यागे भोगूंक दी सोमया. सोमया, तुका जावं आराधन आनी नमान. सोमया, तुका जावं महिमा आनी होगळाप, तुका जावं स्तुती आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाल भवन आनी भयणीनो, आमी गायलेलें तें गीत दुलोब जेजू मोगाळ उदार, कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. हें ताणेंत म्हळां, हांव तुमकां इश्ट म्हणून आपयतां. एका इश्टा पासत तूं जीव दिवच्या प्रास वर तो मोग दुसरो ना ताणें म्हणलें. आनी तो आमचो इश्ट जावन आमचे खातीर ताणें जिवीत दिलां आनी त्या देखून एक मोगाळ इश्ट जावन ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा तो. तसो मोगाळ दुलोब जेजू आमचे संगी दीस रात रावता, आमचें जिवीत चलोवन व्हरता आनी तसो जेजू ह्या घडये ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आजार आसा. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताका आमी देखया. तो खरो देव, बळवंत देव म्हणलें आमी वळखून घेवया. इजाया प्रवादी अध्याय 31 वाक्या 40 आनी 6 हांव म्हणटा, दळबारांचो सर्वेस बरो सियोन पर्वता आनी ताच्या दोंगरा पासून झुजोंक सकला देवन येतलो. पाकाटे उसोवन धरलेल्या सुकण्या भाशेन दळबारांचो सर्वेस बरो जेरुजालेम राखतलो. तो तें राखतलो, तो तें निवारतलो, तो तें सांबाळतलो आनी तो तें वाटायतलो. वय मोगाच्या बाबा आनी भयणी, तसो दळबारांचो सर्वेस देव जेरुजालेमाचे राखान गेल्लो, आज तो सकला देवन येता, आमचे सांगात आसा. ताका आमी इम्मानुएल म्हणटा. तो आमकां राखता, तो आमकां सांबाळटा, तो आमकां सक्कड वायटा विघ्नांतलें वाटायता, आमचें जिवीत शाबीत तरान चलोवन व्हरता आनी तसो दळबारांचो सर्वेस्पर हांगा आसा, ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. आनी त्या देखून मातेवाच्या वांजेलान अध्याय 11 वाक्य 20 आनी 8 म्हणटा, येया म्हजे सशी सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वाजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. त्या देखून तो आपणाचे दोनी हात उसावन म्हणटा, येया येया म्हजे सशी येया, हांव तुमकां विशेव दितां. तुमचें वजन घेवन, तुमचें दूख घेवन, तुमची बेजाराय घेवन, तुमचें उणेपण घेवन, तुमचें पडणें घेवन, तुमचें समस्या घेवन, तुमचें सर्वस्व घेवन येया येया म्हजे सशी, हांव तुमकां विशेव दितां, हांव तुमकां सांगात दितां, हांव तुमकां बुजोवन दितां, हांव तुमची दुखां पुसता म्हणटा. हो सर्वेस्पर देव आमचे मुखार आसा. मोगाल भवनो आनी भयणीनो, त्या देखून किर्तन 130 आनी 5 वाक्य 5 म्हणटा, वय हें हांव जाणा सर्वेस्पर भोव व्हरतो, आमचो स्वामी सगळ्या देवा प्रास व्हरतो. त्या देखून मोगाच्या बाबा आनी भयणी, तो म्हणटा कश्टांतल्यान वजन वावयतल्यान येया. आनी किर्तनगर म्हणटा, ओ देव सगळ्या देवा प्रास व्हरतो, कित्याक तो जिवंत देव, तो बळवंत देव. ही उतरां एक घडी किर्तनकाराची आमी सांगता म्हणया मोगाचें न्हू. वय हें हांव जाणा, वय हें हांव जाणा, सर्वेस्पर भोव व्हरतो, सर्वेस्पर भोव उरतो, आमचो सोमी, आमचो सोमी, सगळ्या देवां प्रास सगळ्या देवां प्रास तो व्हरतो, तो व्हरतो, सर्वेस्पर भोव व्हरतो, सर्वेस्पर भोव व्हरतो, आमचो सोमी, आमचो सोमी, सगळ्या देवा प्रास सगळ्या देवां प्रास तो व्हरतो. तो व्हरतो. वय मोगाच्या बाबा आनी भयणी, हींच उतरां आमच्या मनांत काळजांत वारोवंक जाय, ती वाळोवंक जाय, परत आनी परत आमी ती म्हणोंक जाय. सर्वेस्पर भोव व्हरतो, आमचो सोमी, सगळ देवां प्रास तो व्हरतो, तो खरो देव, तो जिवंत देव. ही पातयेनी आमकां आसूंक जाय. त्या देखून एक घडी ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या त्या जेजूचेर आमी नदर घालया मोगाचें न्हू. एक घडी ताचे कडेन उलोवया. आमी हांगा आयल्या, पातयेनीन आयल्या, भावार्थान आमी आयल्या आनी हांगासर सरपडून ताचें आजारपण आमी वळखून घेता. त्या देखून एक घडी ताचे कडेन ह्या काळजान तावन त्या काळजा कडेन आमी उलोवया मोगाचें न्हू. आमचें सूख दूख ताका सांगया, तो आमकां आयकता. आनी प्रत्येक जाण आमचें कितें दूख आहा, बेजाराय आसा, रडणें आसा, समस्ये पिडा शिडा कितें घेवन आयल्या, हर एक ताका सांगया मोगाचें न्हू. तो पळयता, तो आमकां हर एकल्यागे पळयता, तुज्या आनी म्हज्या नांवान वळखता. आचे की व्हरतो देव, बळवंत देव, दुसरो ना. हो आमचो खरो देव, जिवंत देव मोगाच्या बाबा भयणी. तेगून एक घडी आमच्या काळजान तावन ताचे कडेन उलोवया, ताका आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू. तो आमकां वळखता, आमकां हर एकल्यागे वळखता, आमच्या नांवान वळखता. आमच्या हर एकल्याच्या जिविताची हर एक सन्निवेश घडिता, हर एक संगती ताका कळीत आसात. ताचे तावन आमी खंयचेय लिपोवन दवरूंक जायना. तेगून हे आमी पातयेवया, हे आमी वळखून घेवया आनी तेगून आमच्या काळजाचे अत्रेग, आमच्या काळजाची भोगणां सगळें ताका आमी समर्पण करया. त्या जेजू कडेन एक घडी आमी उलोवया मोगाचें न्हू. कित्याक हो बळवंत देव, हो खरो देव, हो जिवंत देव मोगाचें न्हू. तेगून एक घडी त्या जेजू कडेन, त्या सोम्या कडेन आमच्या काळजान तावन आमी उलोवया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, येद्या व्हडत्या देवाक आमी आराधन कन्न मान कन्न आमी गावया गीत निन्नंते यारिल्ला निन्न ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 26. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. Hallelujah, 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 hallelujah. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೆ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೆ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನೆ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನೆ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೆ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನಮಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ, ಜೀವಲೋಕದರಸನೇ, ಪುನರುತ್ಥಾನ ಜೀವವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ, ಜೀವಲೋಕದರಸನೇ, ಪುನರುತ್ಥಾನ ಜೀವವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನಮಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನಮಗೆಲ್ಲ, ನಮಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನೀನೇ ನಮಗೆಲ್ಲ, ನಮಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನೀನೇ ನಮಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. मगच्यान एक घडी दोळे दंपया, आमचे दोन्ही हात आमच्या अर्द्याचेर आमी दवरया. एक घडी उतरां परत मोती काडया. मोगाचेनो, निन्नंते यारिल्ला, तुजे बरी दुसरो कोणी ना, निन्न वरतू देवरिल्ला, तुजे भायर दुसरो देवी ना आमकां. ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ, तुंच म्हजें सर्वस्व, तुजें तूं आसल्यार म्हाका कांय बेना, म्हाका कांय भिरांत ना. वय म्हज्या बाबा भयणी, ताका सांगलें जिवो देव, बळवंत देव, ताचेर आमी पातयेवया. आमच्या काळजान तावन म्हणया, सोमया हांव पातयेतां तुजेर, तुजेर म्हजो थीर बरवस्त दवरता सोमया, तुंच म्हजें सर्वस्व, तुजे विणें म्हाका जिवीत ना, तुंच म्हजें जिवीत चलयनार. सोमया तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव विश्वास दवरता सोमया, तुंच म्हजें सर्वस्व. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमी खंय एका नव्या जाग्याक गेल्ल्या वेळार वेताना जर तर आमकां वाट सारकी कळीत ना, आमी वेताना जर तर एका जाग्याक आमी पावता थंयसर दोन रस्ते आसात, क्रॉस रोड्स आमी म्हणटा, एक असो आसा एक तसो आसा, आनी एक घडी आमी रावचें पडटा. हेणे वेचेंगी तेणे वेचेंगी, हेणे गेल्यार सारकेंगी तेणे गेल्यार सारकेंगी, एका तराची घुसपोड गोंदळ आमचे भितर उब जाता. कोणा कडेन विचारचें, आतां कोणी ना जाल्यार कोणा कडेन समजून घेवचें, खंयच्यान वेचें, असल्या घुसपोड गोंदळेक थोडे फुडें आमी शिरकाले हांव जावंक पुरो, असलो अनुभव आमच्या जिवितांत जाला जावंक पुरो. आनी थोडे फावटी वतू जावंक पुरो म्हूण वचून तो न्हय आसता सांबडोवन फाटीं आयिल्ल्या तसलोय अनुभव जिवितांत आसा जावंक की पुरो. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत असलीं घडितां घडटात वा घडल्यांत आमच्या आनी एका जिवितांत ती मोगाच्यान आत्मीक जिवितांत संवसारी जिवितांत आनी एक परिस्थिती विसोवन करची, विसोवन करची. खंयचें सारकें खंयचें सूख, खंयच्या वाटेन हांवें वचाचें खंयच्या वाटेन हांवें वचूं नजो, कितें हांवें करी जाय कितें हांवें करूंक नजो. आयताराचें पयलें वासाप एकालेकान आमचे मुखार एक विसोवन दवरता. तुका जिवीत जाय की तुका मरण जाय, ह्या वाटेन गेल्यार जिवीत ह्या वाटेन गेल्यार मरण, विसोवन तुज्या मुखार आसा. खंयची विसोवन आमी करचें मोगाचें न्हू. आनी ताका लागून आमच्या जिवितांत साबार फावटी आमी घुसपोड गोंदळाक आमी पडटा मोगाचें न्हू. हें केल्यार जायत गी करूं नजो गी, हें सारकें गी सूख गी जावंक पुरो. मरण आनी जिविता मदें विसोवन, खोटें आनी बरेपणा मदें विसोवन, अनीत आनी निती मदें विसोवन, फोटी आनी सत हाचे मदें आमकां विसोवन करूं. असलीं जायतीं घडितां आमच्या जिवितान आमकां मेळटात मोगाचें न्हू. मेटा मेटांक म्हणल्यार बरी हर एका दिसा विसोवन करच्या खातीर. आनी थोडे फावटी आमी टेंशनाक वळख जाता खंयचें विसोवन करचें. थोडें आमकां आकर्शण दिसता, बरें दिसता, करया म्हूण बगता, पूण तें केल्यार पाताक आनी एका कशी आमकां खांतोवंक सुरू करता. तेंय बगनासात हें करचें वा नाका, तें पळोवचें वा नाका, हेणें वेचें नाका, असली जायती घुसपट गोंदळ आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान आनी प्रत्येक जावन आजकाल भुरग्यां मदें, युवाजनां मदें, तरणाट्यां मदें घडोवन आसा मोगाचें न्हू. म्हाका उडास आसा आमचें एक कातोलीक चेडूं एक आक्रिस्तांव चल्याच्या मोगार पडलां. म्हजे लागीं उलोवंक आयिल्लें, मोगार पडलां, वांगड्या वाटेन वचून जालां. आनी आतां थोडीं वर्सां मोग केल्या उपरांत आतां ताचे मदें घुसपट गोंदळ, हांवें केल्लें सारकें गी सूख गी, आतां हांवें म्हज्या कुटुंबाक कश्टार घालता तसली बगना, आतां सोडया म्हळ्यार सोडूंक जायना. एका असल्या परिस्थितीक पावोन तें वद्दारता, कश्टाता, रडटा आनी सोडटा म्हळ्यार तूं आमी रावया इतल्यार तूं आनी एका जातीचो, हांव कातोलीक, म्हाका ते सारकें म्हूण भोगना आमच्या कुटुंबाक नालिसाय म्हूण तूं मोगले तूं म्हजो मोग करना हांव सुसायड करता हांव मरता म्हणल्यार तो आनी एका वशी आनी हे चली ह्या सगळ्या मदें घुस्पोट गोंदळाक वळख जावन वद्दारता कश्टाता आनी कश्टाता खंयची विसोन करचें खंयचें सारकें वा सूख मोगान भवन आनी भयणीनो असले जायती परिस्थिती आमच्याय दिसपत्या जिवितान उदेल्ल्या वेळार आमी खंयचें विसोन करता? आमी कसले विसोन करता मोगाचें न्हू? आमी वायट विसोन कन्न वा सूख विसोन कन्न खोटी विसोन कन्न आमी जिवितांत कांगाल देदेस्पोर जाल्या आमगे मोगाचें न्हू? हे आमच्या संवसारी जिविताचें एकूच जाल्यार आत्मीक जिविताक आमी येताना आनी एका फावटी आमच्या आत्मीक जिविताचेर मागणें करचें थोडे फावटी आमकां मागणें नाका आनी एक गोश्ट बरी दिसता संवसाराचें जिवीत बरें दिसता देव कित्याक देव नाका वस्तू मनशां पयशे हें आकर्शण करता. आतां देवा मदें वस्तू मदें विसरून आनी थोडे वेळ आमी ह्या वस्तू फाटल्यान पयश्या फाटल्यान संवसारी ह्या ओडण्या फाटल्यान आमी वयचें आसा असलें आमच्या जिवितान करता आनी देवाक आमच्या जिवितांत तावन इल्लो इल्लो पयस आमी कन्न देवा तावन पयस वचून थोडे फावटी आमच्या आत्मीक जिवितांत ती सुखी धाड आमी आमी घेवची आसा. असलीं जायतीं घडितां आमच्या जिवितान करतात. हांवें आदले बडी सांगिल्लें तें घडीत म्हाकाबेवाचो पुस्तक अध्याय 2 हें म्हाकाबेवाचो पुस्तक दुसरो पुस्तक अध्याय 7 वाक्य 1 तावन वाचलें जाल्यार ती आवय आनी 7 पूत आनी तांकां कैद केल्लें आनी कैद करून राया मुखार तांकां दवरलें आनी तांच्या मुखार एक विसोवन दवरली. जर तर दुकरां मांस खातात हें आड व्हरलेलें खाण खातात तुमी वाचतल्यात तुमकां जिवीत आनी जर तर तुमी खायनात तें तुमकां मरान तुमी ना तुमकां जिविशे मारतात तुमकां लागड काडटात असली विसोन. आनी त्या आवयन आनी त्या पुतांनी कितल्या बुदवंतकायेन देवाचेर कितल्या अखंड पातयेनीन तांणी विसोवन केल्ली तें मांस खायनासतना रावोंक सर्वेस्परा देवाचे विश्वास दवरूंक आनी ताणें दिवचें तें सासणीक जिवीत जोडच्या संवसारी जिवीत न्ही सासणीक जिवीत जोडच्या खातीर त्या आवयन आनी 7 पुतान केल्ली ती विसोवन मोगाचें न्हू. अपुरबायचें आद्य एक वर्तें लिसांव हो आद्य आमकां दिता. आनी एक दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांत अध्याय 3 वाक्य 13 तावन आमी वाचलें जाल्यार ह्या तेगां बाबांची श्रद्धाक मेशक आनी अबेदनेगो हे तेग तरणाटे नेबुगडनेजर रायान तांकां कैद केल्लें आनी कैद करून राया मुखार तांकां उबें केल्लें आनी राय ह्या तेगांक म्हणटा श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो तुमी म्हज्या देवांची सेवा करिनात आनी हांवें उबारलेलें भांगराचें मुर्तीचें आराधन करिनात जाल्यार तक्षणा तुमकां जलत्या उज्याच्या आकडान उडयतले. आतां तांचे मुखार एक विसोन म्हज्या देवांक आराधन करना जाल्यार तुमकां आकट्यांत उज्याच्या आकट्यांत उडयतले विसोन केली जाल्यार तुमकां सोडका जायतें बरेंपण दितलें. आनी ह्या तरणाट्यांनी केल्ली ती विसोन त्या उज्याक आकट्यांत पडोवंक आनी तांणी केल्ली ती विसोवन सर्वेस्पराचेर पातयेवन सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून आनी तातूंत तांकां आकट्यांत उडयल्ल्या वेळार तो उजो तांकां ग्रासूंक शकना त्या उज्याक तांकां ग्रासूंक शकना कित्याक सर्वेस्पर देव तांचे सांगाता आसलो मोगाचें न्हू. त्या देखून मोगाल भवन आनी भयणी न्हू आज आमी त्याच सोमया मुखार आमी बसून आसा मोगाचें न्हू. आज आमी आमच्या दिसपत्या जिवितांत हर एका दिसा मेटा मेटांक सबार तरांच्यो विसवण्यो करूंक आमकां मेळटना आमी कितें करता मोगाचें न्हू. तें देखून आमी मागोवंक जाय सर्वेस्परा कडेन. जोब प्रवादी म्हणटा अध्याय 9 वाक्य 4 देव गिन्यानान सर्व जाणार पदवेन सर्व बळिश्ट. देव गिन्यानान सर्व जाणार पदवेन सर्व बळिश्ट. आनी त्या देखून आमी विसवण करतना ताच्या पांयान ताळा बसचें ताचे कडेन मागचें एक घडी गरजेचें मोगाचें न्हू. हें गरजेचें आमच्या जिवितांत हें केलें जाल्यार आमी विसवण सारकी करूंक सारक्या दिशेन आमी चलोवंक कितें बरें आनी कितें वायट ताचे मदें विसवण करूंक मरण आनी जिविता मदें विसवण करूंक आमचे वरी साध्य जातलें. कित्याक आमचो देव गिन्यानान सर्व जाणार पदवेन सर्व बळिश्ट म्हणटा ज्यो प्रवादी ताच्या जिवितांत ताणें विसवण करूंक सकत दिल्लें बळ दिल्लें. सगळ्यांनी ताज्या इश्टा मंत्रांनी ताज्या मोगाच्यांनी ताका सांडलेल्या वेळार जायत्या जाणांनी जायत्यो संगती सांगलेल्या वेळार ताणें विसोवन केल्ली सर्वेस्परा देवाची. आनी त्या लागून तो म्हणटा इजाय प्रवादी अध्याय 26 वाक्य 4, आमकां विसोवन करूंक बळ खंय तावन मेळटा म्हणल्याक तो म्हणटा की इजाय प्रवादी सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, कित्याक सर्वेस्पर एक सासणीक खडाप. त्या लागून ताचेर विश्वास दवरा, तो एक सासणीक खडाप. हें वाक्य एक पडी सांगात आमी सगळ्या म्हणया मोगाचें न्हू. इजाय प्रवादी अध्याय 26 वाक्य 4 म्हणटा सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, कित्याक कित्याक सर्वेस्पर सर्वेस्पर एक सासणीक खडाप. एक सासणीक खडाप. सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, सर्वेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा, कित्याक कित्याक सर्वेस्पर सर्वेस्पर एक सासणीक खडाप. एक सासणीक खडाप. त्या लागून आमकां कृपा गिन आमकां उजवाड मोतीक दिवचें, खंयचे सारके खंयचे सारकें सूख विसोवन करूंक उजवाड दिवचें. आमचो सुमी जेजू मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमचे मुखार आसा. आनी त्या लागून किर्तनगार अशें म्हणटा 80 आनी 6 वाक्य 11 म्हणटा तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासपणान हांव ते वाटेन चलतलो. त्या लागून खंयची सारकी वाट, खंयच्या वाटेन हांवें समका जाय, खंयची हांवें विसोवन करी जाय, ती वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. त्या लागून हर एका दिसा हर एका घडये आमचें मागणें तें जायचें मोगाचें न्हू. सर्वेस्परा म्हाका वाट दाखय आनी त्या विश्वासपणान हांव त्या वाटेन चलतां. म्हाका वाट दाखय, तूं दाखय, तूं म्हाका उजवाड दी, तूं म्हाका उजवाड दी, म्हज्या बगलेक राव म्हणून आमी मागोवंक जाय. त्या लागून किर्तन करायची उतरां आमी सांगता मुनिया मोगाचें न्हू. आनी त्या सोमया कडेन आमी कृपा मागया. आमच्या दिसपत्या जिवितांत असल्या संदिग्ध परिस्थितीक आमी वळख जाताना वांगड्या वाटेन वचें वचोंक वा तसले विसोवन करूंक आमकां अवकाश येता आसतना आमच्या जिवितांत आमी खंयच्या दिशेन समका जाय आमकां उजवाड दी म्हूण आमी मागया. त्या लागून किर्तन करायच्या उतरांनी आमी मागया तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी विश्वासपणान हांव आनी विश्वासपणान हांव ते वाटेन चलतलो. ते वाटेन हांव चलतलो. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, आनी विश्वासपणान हांव आनी विश्वासपणान हांव ते वाटेन चलतलो. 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 मोगाल भवन आनी भयणीनो, त्या देखून आमचें जिवीत ह्या घडये त्या सोमया मुखार आमी हाडया मोगाचें न्हू. आमकां कितली प्राय जाल्या आमी भुरगीं तरणाटीं जावंक बरो जायते फुडें आमच्या जिवितान हर एक दीस आमी सोलवात पडचें थंय मोगाचें न्हू. खंयची विसोवन करची, खंयच्या वाटेन वयचें आमी कळनासतना, खंयचें बरें आनी खंयचें वायट म्हूण समजनासतना आमी हात उलपावन खावन न्हू आमचें जिवीत आमी देदेस्पोरकन घालून गेल्ले सन्निवेश उदयता. त्या लागून आज त्या सुमया कडेन आमी मागया, सुमया ती वाट म्हाका दाखय, त्या वाटेन सुमगो म्हाका कृपा दी, तुवें म्हाका उजवाड दिल्यार हांव त्या वाटेन समकाता म्हूण त्या सुमया कडेन आमी मागता आसतना आमच्या जिविताचें म्हाका समर्पण करया मोगाचें न्हू. आमचें सगळें जिविताचें म्हाका समर्पण करया आनी त्या सुमया कडेन आमी मागया. त्या आपोस्तलांनी सेनेकलान मुरयमाय सांगता ते भियेल्ले खावजेल्ले खंय वचें कितें करचें तांकां वाट कळोन आसली. आनी त्या घडये मुरी माय सांगता ते मागता आसतना पवित्रत्म्याचें देणें जालें. पवित्रत्म उज्याच्या रुबेची उज्याच्या जिब्या रुपार देंवलो, तांचेर पवित्रत्म्याच्या सक्तेन कुरपेन भरलें, दारां उक्तीं जालीं, तांकां वाट दिसली आनी गेले सोमयाक साक्ष दिवंक लागले. सरकी विसोवन ताच्या तांच्या जिवितान तांणी केली आनी सोमया खातीर ते फुडें सरले. सोमया खातीर तांणी जिवीत समर्पण केलें. मार्तीरपणाचो कुरो तो मार घेतलो तांणी मोगाचें न्हू. तर आमी ह्या घडये तसल्या पवित्रात्म्याक आमी उलो मारया मोगाचें न्हू. आनी त्या पवित्रात्म्यान आमकां अभिशेक करूंक ह्या घडये आमी मागया. आमचें सगळें जिवीत त्या पवित्रात्म्याच्या कृपेक आमी ह्या घडये समर्पण करया मोगाचें न्हू. आमचें जिवीत अभिशेक करच्या खातीर ह्या घडये आमी मागया. ये पवित्रात्म्या ये नव्यान आमकां अभिशेक करूंक ये, बरं आमकां तुज्या आत्मीक फळांनी नेटय आमकां तुज्या कृपे देण्यांनी म्हणलें आमी ह्या पवित्रात्म्याक उलो मान आमी मागया मोगाचें न्हू. त्या सर्गींत हांव ह्या पवित्रात्म्यान देंवोन ये दैवीक आत्म्या देवोन ये, आमकां पवित्र कर. ह्या संवसारी पयनांत आमकां सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमगे पावसर सर्गींत हांव देवोन ये म्हणून त्या पवित्र आत्म्याक ह्या घडी आमी उलो मारया आनी पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. मोगाचें न्हू, सर्गींत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. पान नंबर 99, 99. सगळें आमी उबे रावया. मोगाचें न्हू, पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर ह्या घडी आमी मागया. मोगाचें न्हू, आमकां उजवाड मेळचे खातीर, उजवाड मेळचे खातीर आमी मागया. मोगाचें न्हू, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सारकी विसोवन करून सारक्या वाटेन समकोंक आमकां कृपा मेळचे खातीर ह्या घडी आमी मागया. आमच्या जिविताचे मुखार उक्तें करया. मोगाचें न्हू, हें जिवीत त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन, कृपेन अभिषेकाच्या खातीर जावच्या खातीर आमी ह्या घडी मागया. मोगाचें न्हू, मागया, आमच्या काळजान जावन आमी मागया. मोगाचें न्हू, असल्या पवित्र आत्म्याक आमचेर पाटय म्हणून सोमया कडेन आमी मागया. मोगाचें न्हू. सर्गी तावन देवो ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र. सर्गी तावन देवो ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावासर. संवसारी पयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावासर. सर्गी तावन देवो ये दैवीक Come, Holy Spirit, anoint, touch, bless each and every one of us. Enlighten our minds. Give us the strength to make a right choice in our day-to-day life. Come, Holy Spirit, come, touch and anoint us. Come, Holy Spirit, come. Touch everybody. Touch everyone. Enlighten minds. Fill our minds with right wisdom to make a right choice in our day-to-day life. Come, Holy Spirit, anoint us. Bless each and every one of us. Fill with your spirit, fill with your power, so that we may be able to choose right path in our day-to-day life. We may be able to walk in a right path in our day-to-day life. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, anoint us. संवसारांच्या भरला अंक पातका वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोग. संवसारांच्या भरला अंक पातका वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोग. कळसा मोना साल्यान दारू माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. कळसा मोना साल्यान दारू माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. मोवाळायेन आमकां दयाळ आमकां कर, चिनी शांती समाधानेन भर. सर्गीत हांव सर्गीत देव ये दैवीक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये, आमची काळजां मनां मोवाळ कर, मोगाळ कर. जेजू सारकी आमी मोग करूं, जेजू सारकी एकामेकाक आमी पावोवंक, मनशापणान आमी जियोंक, मनशापणाची वाट विसोंक आमकां कृपा दी. ये पवित्र आत्म्या ये, अभिषेक कर, अभिषेक कर. आमच्या काळजा मनांतलो अंधकार पयस कर. ये, ये पवित्र आत्म्या ये. मनीस रचणाराक विसरता, पत्का काळो कांतो निसण पडटा. मनीस रचणाराक विसरता, पत्का काळो कांतो निसण पडटा. देवा थंयसो मनीस जियेता, ताका ससन जिवीत लाभता. देवा थंयसो मनीस जियेता ताका ससान जिवीत लाभता. अंतस्करणांनी आमकां सदांच उलय, पोवेचीनी जियेवंक शिकय. सगीता देवोन ये दैवी आत्म्या आमकां पवित्र, आमकां पवित्र. सर्गीता देवोन ये दैवी आत्म्या आमकां पवित्र, आमकां कुर्पेन भर. सर्गीता देवोन ये दैवी आत्म्या आमकां कुर्पेन भर, आमकां नितळ कर. सर्गीता देवोन ये दैवी आत्म्या आमकां नितळ कर, सक्तेन भर. सर्गीता देवोन ये दैवी आत्म्या आमकां सक्तेन भर. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक घडी आमी बसया मोगाचे न्हू. म्हाका उडास आसा, थोड्या तेंपा पयलीं एक तरणाटो म्हजे लागीं येवन रडलो आनी रडलो आनी रडलो. मस्त बटी आमच्या जिवितांत सोडून घडिल्ल्या वेळार, आमचें जिवीत सारकें नासल्या वेळार आमी दुसऱ्यांक दुसरोवचें. एक आवय बापायक, नाजाल्यार कोणें आमकां वाट दाखयली वा कोणें आमकां कितें केलां, आमी दुसऱ्यांक दुसरोवचें. हो तरणाटो येवन रडलो आनी रडलो. ताच्या जिवितांत दिशा चुकल्या, वायट इश्टागती वळख जावन आमल पिवन ड्रग्साक बली जाल्लो. ताजें शिकप ताणें कंप्लीट करूंक शकना. सगळें जिवीत ताणें वखदोवन घालून घेवन एकलेकान देदेस्पर जाल्लो आनी म्हणालो येवन रडोन, आमी चूक केली, आमी चूक केली म्हज्या जिवितांत, आमी सारकी विसोवन करिनासतना आमी चूक केली, म्हजें जिवीत सगळें वखदावन काडून गेलें म्हण रडलो आनी रडलो, मस्त रडलो. मुखार भवन आनी भयणीनो, एक तरणाटो मात न्हय, जायतीं जाणां आमी वा आमच्या कुटुंबांतली, आमच्या मोगाची आनी आमच्या समाजेंत, प्रत्येक जावन आमच्या क्रिस्ती समाजेंत मोगाचे न्हू जायतीं जाणां आसात, जिवितान सारकी विसोवन करिनासतना खंयच्या खंयच्या दिशेन वचून देदेस्पो जावन जिवीत कांगाल जावन मानसीक ಒತ್ತಡाक बळी जावन जिवितांत कोस्तोवची आमचींत भावनां जायतीं जाणां आमच्या बोवारी आसात मोगाचे न्हू. आज तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा मोगाचे न्हू, मागण्याची गरज आसा. थोडीं जावंक बरो राग, मोसर, द्वेश, क्रोध, फारीकपण असली विसोवन कन्न एकामेका बक्षिनासतना जिवीत नाश कन्न होगडावन घेतली आणखी जायतीं आसात. थोडीं संवसारी वस्तू फाटल्यान, मनशा फाटल्यान वचून जिविताचो उद्देश विसरावन विसरोवन जिवीत होगडावन घेतली आमचे जीव आमच्या समाजेंत जायतीं जाणां आसात. मुखार भवन आनी भयणीनो, जिवीत कितें म्हूण समजनासतना कंगाल जाल्ली, टेन्शनाक वळख जाल्ली मोगाचे न्हू. आज आमचे खातीर, तांचे खातीर आमी मागया मोगाचे न्हू, तांचे खातीर आमी मागया. ज्यो प्रवाद्यान सर्वेस्पर देवाक म्हणली उतरां, अध्याय 42 वाक्य 2 तो म्हणटा, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. मोगाचे न्हू, ही उतरां आज आमी पातयेनी दवरचें. ह्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना, कांय करूंक साध्य ना म्हणलें ना, हें आमी आमकां कळीत आसा, आमी पातयेता मोगाचे न्हू. कित्याक असलो देव दुसरो ना, हो बळवंत देव, हो जिवंत देव मोगाचे न्हू. आनी त्या देखून ह्या देवाचेर आमी पातयेवन आमी जर तर आमी वाट चुकल्या, आमी कंगाल जाल्या, निराशे जाल्या, देदेस्पर जाल्यान आमकां आज ही उतरां धैर्य दितात. ह्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. आनी इंत उतरां आज कोण ह्या आराधनांत विविध माध्यमां मारिपात भागीदार जाता, तांकां हर एकल्याक एक जिविताक एक नवो उजवाड, एक दिशा दिवंक, उठोवंक, परत नव्यान सुरवात करूंक आदार. आनी असल्यां खातीर आज आमी मागया मोगाचे न्हू, असल्यां खातीर आमी मागया मोगाचे न्हू. आनी आमी म्हणूंक जाय किर्तनकारा बरी, किर्तन 7 वाक्य 1 म्हणटा, सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजे थंय हांव आसरो घेता. आमी आसरो घेवंक जाय ह्या देवा थंय. ह्या देवा बगार आमकां दुसरो ना मोगाचें न्हू, दुसरो ना. तरी करून आमचे दोनी हात आमच्या हुस्क्याचेर आमी एक घडी उदारे दवरया. जोबाची ही उतरां म्हजे सांगात एक घडी आमी परत आनी परत सांगत आमी म्हणया मोगाचें न्हू, बाबरतान पातयेन आमी म्हणया आमच्या जिविताच्या पांयान तळा समर्पण कर. तुमी कोणा खातीर मागोंक आशेतात? प्रत्येक जाण भुरगे तरणाटे माध्यम प्रायचे कोण वाट चुकोवन जावं बरो वाट चुकोवन जिवीत देदेसपोर कांगाल करून घेतला आनी प्रत्येक जाण थोडे फावटी बक्षी नासतना राग मोसर क्रोध जावं बरो जाग्या खातीर आस्ती खातीर पयशां खातीर वस्तू खातीर जिवीत नाश करून दिशा चुकली जायतीं जाणां आसात म्हाका कश्टातात आनी प्रत्येक जावन मानसीक वत्ताडाक वळख जावन कश्टावची जायतीं जाणां आसात. बायल्यान बरें बरें मेकअप करयत बरें दाखयत भितरल्यान कोसतोवची कितलींगी जाणां आसात कंगाल जाल्लीं देदस्प जालीं. आज असल्या सगळ्यां खातीर आमी मागया मोगाचें न्हू आनी ती जावं बरो विविध माध्यमां मरे आराधनान भागीदार जावन ही उतरां ती म्हणटना आमी हांगासर बसून आसलीं. ही उतरां म्हजें सांगाता म्हणया मोगाचें, म्हजें सांगाता म्हणा ही म्हणया, तूं सगळें करूंक शकताय, तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय, आनी तुका कांयच असाध्य न्हय. हांव जाणा. हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय, आनी तुका कांयच असाध्य न्हय. हांव जाणा. हांव जाणा. तूं सगळें करूंक शकताय तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय, आनी तुका कांयच असाध्य न्हय. हांव जाणा. हांव जाणा. तरी परत किर्तनगर 16 वाक्य 11 अशें म्हणटा, तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तूं म्हाका जिविताची वाट वाट दाखयतलो, दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख, आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख, आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सुख. आनी तुज्या उजव्याक तरी हांव ससनाचें तुजेर सुख. पातयेता परतून म्हणया, तूं सगळें करूंक शकताय तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय, आनी तुका कांयच असाध्य न्हय. हांव जाणा. हांव जाणा. हांव जाणा. हांव जाणा. मोगाचें न्हू आमी सगळ्यां ह्या घडये असल्या कश्टांक मानसीक प्रत्येक जावन मानसीक वत्ताडा वळख जाल्ल्या भावा भयणी खातीर आज आमी मागया सोमयेची गूण करची सकत विस्तारून दी, वाळोवन दी मोगाचें न्हू. सोमी हर एकाक आपडून दी. आज बायल्यान बरें दिसची मस्त जाणां ना भितरले मानसीक तरान कोश्टोंची वत्ताडा वळी जाल्ली तांचे खातीर आमी मागया ह्या घडये आनी गावया गीत बदुकेन्ना बरडा आगिदे. आनी हें गीत पान नंबर 131 आसा. हें गीत म्हणटना आमचें जिवीत हर एकल्याचें त्या सुमयाक आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू. बदुकेन्ना बरडा आगिदे, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ, ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವ ನೀ ಮೂಡಿಸು देवा, आमकां उस्वाद दी, नवो जीव दी म्हणून त्या देवा कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू. सगळ्यां पातयेनीन बाबरतान आमचें हर एकल्याचें जिवीत प्रत्येक जाण आमी कोणा मागोवंक आशेता तांकां सुमयाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. काजारी जिवितांत कश्टांक वळख जावन जायतीं जाणां मानसीक ताडां कश्टातात मोगाचें न्हू. मोग करून सलवून वळख जाल्लीं आसात मस्तू जाणां आसात कितलींगी जाणां मानसीक वत्ताडा वळख जावन कश्टोन आमची भावंड आसात तसल्यां खातीर विशेश तरान आज ह्या घडये ह्या आराधना वेळार आमी मागया मोगाचें. तांकां सगळ्यांक सुमयाच्या पांयान तळ हाडया. आमी हांगासर आयिल्लीं पातयेनीन बाबरतान आमचे लागीं मस्त जाणांनी मागो सांगला जावं बरो सुमयाच्या पांयान तळ असल्यांक समर्पण करून आमी मागया मोगाचें, मागया असल्यां खातीर आमी मागया मोगाचें. ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ, ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವ ನೀ ಮೂಡಿಸು. ಬದುಕೆಲ್ಲ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ, ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. देवा थावन आमी सबार मेटां पयस सरल्या. थोडे फुडें आमी देवाक सोन्न, देवाचेर विसरून, देवाचेर पातयेनी नासतना आमकां जाय जाल्ल्या त्या वाटेन आमी समकाल्यां जावंक पुरो. तरी देवा कडेन आमी मागया, दया दाखय, मुखार वयची वाट म्हाका दाखय, मुखार वयची वाट म्हाका दाखय, म्हज्या मतीचें काळजाचें वजें हाडू करून कृपा दी म्हूण त्या सुमया कडेन आमी मागया. मोगाच्या बाबा भयणी, ಅತಿ ದೂರ ನಡೆದೆ, ನಡೆ ನಡೆದು ದಣಿದೆ, ಮರೆತು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸಾಗಿದೆ. ಅತಿ ದೂರ ನಡೆದೆ, ನಡೆ ನಡೆದು ದಣಿದೆ, ಮರೆತು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸಾಗಿದೆ. ಕರುಣಾಳು ದೇವ ದಯೆ ತೋರಿಸು, ಕರುಣಾಳು ದೇವ ದಯೆ ತೋರಿಸು, ಮುನ್ನಡೆವ ಪಥ ತೋರಿಸು, ಮುನ್ನಡೆವ ಪಥ ತೋರಿಸು. ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ, ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. आमी पापगन त्या पापाच्या पातकाच्या वाटेन आमी समखाल्या. देवाक सांडून जिवीत सांडून त्या वाटेन गेल्या. सुमया उजवाड दी, हात धरून म्हाका सलय, सारक्या वाटेन म्हाका सलय, जिविताच्या वाटेन म्हाका सलय, सारकी विसोन करूं म्हाका कृपा दी म्हूण ताचे कडेन आमी मागया. मोगाचें ಕಡು ಪಾಪ ಗೈದೆ, ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಅಲೆದೆ, ತೊರೆದು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸಾಗಿದೆ. ಕಡು ಪಾಪ ಗೈದೆ, ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಅಲೆದೆ, ತೊರೆದು ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಸಾಗಿದೆ. ಬೆಳಕನ್ನು ನೀಡಿ ನಿರೀಕ್ಷಿಸು, ಬೆಳಕನ್ನು ನೀಡಿ ನಿರೀಕ್ಷಿಸು, ಕರ ಹಿಡಿದು ಪರಿಪಾಲಿಸು, ಕರ ಹಿಡಿದು ಪರಿಪಾಲಿಸು. ಬದುಕೆನ್ನ ಬರಡಾಗಿದೆ, ಚಿಂತೆಯಲ್ಲಿ ಚಿತೆಯಾಗಿದೆ, ಚೈತನ್ಯ ನಿನ್ನ ಜೀವಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು, ದೇವಾ ನೀ ಮೂಡಿಸು. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सकड आमी उबे रावया. मोगाचें न्हू, किर्तन 190 वाक्या 105 म्हणटा, तुजें उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हजे वाटेचो, तुजें नियम पाळोवंक म्हजें काळीज हांवें आयतें केलां, शेवट पर्यंत ससनाक. तेन्ना मोगाचें न्हू, देवाचें उतार आमकां विसोन करूंक बोळ, आमच्या दिसपट्ट्या जिविताच्या वाटांक पावलांक उजवाड. आनी हें देवाचें उतार आमी आतां आयकूंक घेवंक वेता, तें स्विकार करूंक आमकां तयार करया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, 18वो अध्याय पयलें तावन 7वें वाक्य. धैर्य सुकयनासतना सदांच मागणें करी जाय म्हणून शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली. एका शहरांत एक नितीकर्त आशिल्लो, देवाची भिरांत जावं मनशाची पर्वा जावं ताका नातल्ली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आशिल्ली. ही ताजे सरशीन केदाळ येवन अशें म्हणटली, न्याय कर म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. जायतो काळ पर्यान निती कर तिका कानस हालयना जालो, पूण आक्रेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशांक हांव लेखिना खरें, तरी ह्या विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीर पुणी हांव तिका नीत करून दितलो, ना जाल्यार ती परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करून म्हजो जीव खातली. उपरांत सोमियान म्हळें, त्या खोट्या निती करताना कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्हय वे? तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मरतल्या आपल्या विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना काय? तांकां आदार दिवच्यांत तो आनीकी घळाय करीत गाय. देवाचें उतार हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाचें न्हू आमी साबार संगती साबार पोटी मुस्तू गुणायन आमी नियाळ केला, पूण आयच्या दिसा आमी मुस्तुपटी आयकल्लें मागण्याच्या गरजे विशींत आज आमी नियाळ करना. कारण इतलेंच थोड्याशा दिसांनी आमी खरेजमो प्रारंभ करता आनी खरेजमो प्रारंभ करता आसतना साबार संगती विशयंत हांव आनी तूं चिंता जावंक पुरो. आमी चिंता उपास करी जाय, आमी चिंता जावंक पुरो, आमी दान धर्म करी जाय, आमी चिंता जावंक पुरो, आमी आमकां खंयची खुशी आसा तें सोण सोडी जाय. आनी विवीध संगतींनी हांव आनी तूं मुस्तू रितीनी हो खरेजमाचो काळ करसूंक आमी अपेक्षेता. आज थावन आमी मुखल्या मागण्या जमातींनी गंभीर तरान ह्या खरेजमाच्या काळार त्या पास्काचो अनुभव जोडच्या खातीर हांव आनी तूं निरंतर प्रयत्न करतलें हांव. आनी कशें एका फळ दितल्या रुखाक फाळां मूळ जावन आसा ती, तशेंच आमच्या जिवितांत तो पास्काचो अनुभव जाय जाल्यार मागण्याच्या गरजे विशयंत आज आमी नियाळ करतले हांव. हांव आनी तूं हर एकलें जाणा मोगाचें न्हू, मागणें जावन आसा मूळ म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. त्या देखून हांव आनी तूं हांगासर आसा. साबार जाण मागतात, पुरा इगर्जो भरल्यात, टेम्पलां भरल्यांत, मस्जिद्यो भरल्यात, गुरुद्वारा भरल्यांत. खंयसर गेल्यार रितेऱ्यो नोवेनाची मंदिरां खंयसर भरल्यांत मोगाच्या न्हू. हांगासर सर्वेस्पर देव एक उदाहरण म्हज्या मुखार आनी तुज्या मुखार दिवन आसा. एक अनितीचो एक व्यक्ती तरी निरंतर ताजे कडेन आशक्त जावन आसची एक व्यक्ती ताजे लागीं मागास जाल्यार तो सुमेत ताका नीत करून दितलो. आज हांव आनी तूं न्याय विसरनासा. खंयच्या विशय न्याय विसरनासा. म्हजो आनी तुजो दुस्मान जावन आसो त्या सैतान म्हाका आनी तुका साबार तराचे तोंदरे करनासा, जावंक पुरो अनीत अन्याय करनासा, जावंक पुरो पिड्या शिडा हाडून तोंदरे दिवन आसा, जावंक पुरो कुटुंबांत असमाधान अशांती हाडून आसा, जावंक पुरो अवमान निंदा म्हज्या तुज्या जिवितांत हाडून आसा, जावंक पुरो आर्थीक संकश्ट म्हजे ते आनी तुजे ते हाडून आसा. सैतान म्हणल्यार कुडले तो शिंगांचो जायचे म्हणून ना. म्हजे मुखार आनी तुजे मुखार विविध रुपांनी येवचे ते कश्ट. जेजू म्हाका आनी तुका कश्ट दिवंक ह्या संवसाराक आयिल्लो न्हय. जेजू म्हणटा सांजू आमच्या दव्या अध्यान दवें वाक्य म्हणटा, हांव आयलां भरपूर ओमथूंच्या रितीर तुमकां जिवीत लाबो म्हणून. आनी हें जिवीत म्हाका आनी तुका मेळनातल्या बरीं खंयसरगी हांवान तूं अडखळून पडून आसा मोगाच्यान. आनी ह्या खातीर आमी सर्वेस्परा लागीं नीत मागून आसा. सर्वेस्परा तूं ह्या संवसाराक आयलोय. सांजोवच्या दव्या अध्यान दव्या वाक्य तुवें आमकां सांगलें, हांव तुमकां जिवीत दितलो, भरपूर मापान जिवीत दितलो म्हूण. तरी पूण हांव हो जिविताचो अनभोग भरच्या परिस्थितीर ना आसो मिया. आनी एक ह्या खातीर हांवें त्यो उडास दवरिसय मागणें जावन आसा सुटका चडवणेचें एक व्हडलें हातेर. कित्या खातीर मागणें सुटका चडोवण्याचें हातेर? हांवें तुवें पयल्यान पयलें उडास दवरिसय हर एक घडता, हर एक घडता सरकारा सार आत्मीक शेतांत पयलें तिर्मान जावन लौकीक शेतांत चार एक जावचें हर एक संगत जावन आसा. हर एक संगत परत हांव रिपीट करता, हर एक संगत आत्मीक शेतांत निर्धार जावन लौकीक शेतांत तें चार एक जावन आसा. संवसार सुरवेक घडता आसतनाय सर्वेस्परान निर्धार घेतलो हो संवसार ताणें घडयसा म्हणून. आनी त्या देखून हो सोबीत संवसार सर्वेस्परान घडलो, सर्वेस्परान घडलो. मूळ म्हजें आनी तुजें हो पवित्र पुस्तकाचें तो सांगता, पयलो ग्रंथ असो सांगता सर्वेस्परान निर्धार घेतलें, सर्वेस्परान अशें जावन दी म्हूण घडलें आनी त्या देखून तें घडलें. आनी त्या देखून उडास दवरूं जाय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हर एक तीं घटना जातात थंयसर सर्वेस्पर हर एक तो जाणा, हर एक तो जाणा मोगाच्यान, हर एक तो जाणा. आनीक उडास दवरया मागणें जावन आसा एक मिस्तेर, मागणें जावन आसा मिस्तेर. कित्याक म्हळ्यार थोडीं म्हणटात हांव इतलें मागल्यार आणकी मेळना आनी काल हांवें मागणें करचें, कितलीं वर्सां मागणें केलें. आनी थोडीं म्हणटात हांवें मागणें केल्ल्या कुडलें म्हाका हो प्रतिफळ मेळ्ळा त्या देखून हांव मागणें करता म्हणून. आनी ह्या मिस्तेराचो अर्थ मस्तो कश्टाचो जावन आसा, कश्टाचो जावन आसा. डाक्टर जावंक पुरो, वकील जावंक पुरो आनी कोणीय जावंक पुरो, पुरा प्रयत्न करतात आनी म्हणटात अखरेक म्हणटात आमचें कडना कांय जायना, देवा लागीं माग, देवान तुका जीक दिल्यार तूं जिखलोय, ना जाल्यार आमचें ना कांय करूंक जायना. बिजनेसाचे आंगड हांवें इपत्नाक वरां ओपान दवरयत, पूण बिजनेस जाय जाल्यार देवाची कृपा नासतना थंयसर बिजनेस जावंक साध्य ना मोगाचें न्हू. तर पवित्र पुस्तक म्हणटा हेब्रेव बरयल्ल्या 11व्या अध्यान 3रें वाक्य म्हणटा, देवान आपल्या उतरा वरवीं ही पृथ्वी रचली आनी आमकां दिश्टी पडटा तें सगळें दिश्टी पडनातल्या तावन उब जाला म्हणलें सत भावार्थ वरवीं आमी समजता. परत हांव रिपीट करता, आमकां दिश्टी पडटा तें सगळें दिश्टीक पडनातल्या तावन उब जाला. उडास दवरया, दिश्टीक कितें पडटा तें दिश्टीक पडनातल्या तावन उब जाला. आज एक हांव एक 2-3 उदाहरणां तुमच्या मुखार दवरून एक निरूपण हांव करूंक पळयता मोगाच्यान. आत्मीक शेत तो टोटली तें दुसऱ्यांचें शेत, टोटली दुसऱ्यांचें शेत. आमकां अर्थ करूंक थोडे फावटी मुस्तू कश्ट जाता. पयत पुस्तकांत म्हणटा सामातेवाच्या अध्यायांत सैतानान जेजूक उबार दोंगराक व्हेलो आनी सगळे संवसाराची महिमा ताका दाखयली. तो खंयचो दोंगर मोगाच्यान, खंयचो दोंगर? हो एक दोंगर मावंट एव्हरेस्ट गी, हो दोंगर म्हज्या आनी तुज्या घरा भोंवतणी आसचे या आमच्या विविध जाग्यांनी असो दोंगर गी मोगाच्यान. हो दोंगर जावन आसा आत्मीक दोंगरार वयर उबान गेलो आनी थंयसर तावन ह्या सगळ्या संवसाराची माया जाल ताणें दाखोवन दिलें. ओ आत्मीक शेत हांवें आनी तुवें चिंतिल्ल्या बरी, लौकीक तरान चिंतिल्ल्या बरी न्ही. आमकां वांजेल्यांत वचता म्हणटा एक उबार दोंगरार व्हेलें म्हणटा आसतना हांव तूं चिंता खंयच्या दोंगरार व्हेलें म्हणून. आत्मीक दोंगरार ताणें व्हेलें आनी सगळो संवसार, सगळें सौरमंडळां सगळें ताणें दाखयता आनी म्हणटा हर एकाचेर म्हाका अधिकार आसा आनी हांव तो अधिकार चलोवंक तुका दिता म्हणून. आज हांवें आनी तुवें उडास दवरूंक जाय आमच्या जिवितांत जावची तीं घडितां सर्वेस्परूच्या त्या सर्गराजार निर्धार जाता जाल्यार, ह्या घडितांत जावन भायर येयचें जाल्यार, ह्या घडितांत रक्षण मेळाचें जाल्यार म्हजें आनी तुजें मागणें मुस्तू गरजेचें. एक उदाहरण दोन दिवचें जाल्यार जोबाच्या ग्रंथांत हांवें तुवें पळयलें जाल्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा जोबाच्या ग्रंथांत थंयसर जोब मुराय करून तो मागणें भेटयतलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा पंचवें वाक्य जेवण पयल्या तेजें पंचवें वाक्य जेवणाची सर्त काबार जातास जोब तांकां आपोवंक धाडटलो आनी तांचें शुद्धीकरण करूंक लायतलो. सकाळीं फुडें उठोवन तांच्या मदल्या जण एकल्या पासत एक एक होम बली तो भेटयतलो. तो म्हणटलो म्हज्या पुतांनी पाताक केलां जावयेत आनी ते आपल्या काळजान देव निंदा उलयल्या जावयेत. हर एक पोटी जोब अशें करतलो. पळय हांगासर आसा एक ग्रस्त व्यक्ती जोब आपल्या भुरग्यांक खाण जेवण दिता, गम्मत करयता, पूण तेस प्रमाणे होम बली तेन्ना आशिल्ल्यो आनी त्यो भेटोवन तांकां म्हणटा तांणी कितें पाताक केलां जावयेत, ह्या पातका जावन पयस रावलें जाल्यार म्हजें कुटुंब रक्षण जोडटलें. आनी ह्या खातीर सर्वेस्परान ताज्या बोवारी रक्षणा कोटें दवरलें. मोगाच्यान उडास दवरा हो जोब इतलें मागणें करतालो की ग्रेस्त तो जाल्यार ग्रेसकायच्या त्या उल्हासांत जियेनासता आसतना ताजे सांगाता ग्रेसकायच्या संतोशांत तो जियेलो जाल्यार मागण्याक ताणें मुस्तो प्रामुख्यता दिली आनी त्या खातीर ताच्या ताज्या ताज्या भोंवती, ताज्या घरदारा भोंवती आनी ताज्या सगळ्याच्या भोंवती सर्वेस्परान रक्षणा वय घाल्ली. आनी अशें घडटा की पवित्र पुस्तक म्हणटा, पवित्र पुस्तक म्हणटा सव्या वाक्य तावन पयल्या अध्यायान सव्या वाक्य अशें म्हणटा, एक दीस देवाचे पुतू सर्वेस्परा मुखार हजार जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांचे मदें आशिल्लो. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें तूं खंय तावन आयलोय? सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें हांव संवसारांत भोंवडो मरोन आयलो. सर्वेस्परान ताका विचारलें तुवें म्हज्या सेवका जोबाक लक्ष दिलें? निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो, देवाक भिवन तो चलता आनी वायटाक पाठ करता. संवसारांत ताजे सारको दुसरो कोणूच ना. सैतानान सर्वेस्पराक म्हळें जोब बेश्टोसो देवाक भिवन चलता, ताचे भोंवती, ताज्या घरदारा भोंवती आनी ताज्या सर्वस्व भोंवती तुवें एक वंय घालून ताका रक्षण दिवंक नाय. ताणें हाती घेतल्या सोर कामांचेर तुवें आशिर्वाद घाले आनी ताजे हिंड सगळ्या गांवांत बरोवन गेल्यात. पूण आतां तुजो हात विस्तारून ताजे कडेन आसा तें सगळें आपोड आनी तो तुज्या तोंडार तुका शिराप घालता की ना तें पळय. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें ताजे कडेन आसा तें सगळें तुजे आदीन आसा, पूण ताका मात हात लायनाका. उपरांत सैतान सर्वेस्परा मुखार गेलो. हांगासर आमकां एक कळटा ह्या जोबाच्या बोवारी रक्षणा खावाचें आशिल्लें, हात घाल्लें हर एक सर्वेस्पर आशिर्वाद करनासलो आनी ह्या सैतानाक कितेंच करूंक शकूंक ना. आनी त्या देखून तो म्हणटा तो धर्माक तुजी सेवा करचे न्ही, तो सेवा करता कित्याक म्हळ्यार ताका तातूंत प्रयोजन आसा. उडास दवरया मोगाच्या न्हू, हांव आनी तूं ह्या सक्रामंता मुखार एक देड वर आमी करसिता जाल्यार, जर तर आमी मिसाक वचून थोडो वेळ करशिता जाल्यार, जर तर आमच्या मागण्यांत घरा कुडान एकलेंच बसून देवा थंय संभाशण करणं एक घंटो गी अर्दो घंटो गी 15 मिनटां गी हांव तूं करशीत जाल्यार हर एक आमच्या मागण्याक देव फळ दिता आनी आमच्या भोवारी रक्षणाचें कोटें सर्वेस्पोर देव दिवन आसा. आमी नेणां जावंक पुरो पूण सर्वेस्पोर तें दिवन आसा. हांगासर आमी पळयता मुखार ह्या जोबाची पुरा भुरगीं सरतात, ताजे तें आसचे आस्त बाजलेक सगळी नश्ट जाता. संवसारीक रुपार चिंता आसतना सगळें ताजें नश्ट जाल्लें तें मात्र पळोवंक शकता. ताजें येवन कामाचें सांगतात थंयसर अशें जालें, आळे तें पडलें आनी ही मेली आनी हांगासर अशें सोरून व्हेलें आनी तें गेलें हें गेलें म्हणून. पूण ह्या सगळ्या नश्टा फाटल्यान तिरमान खंय जाल्लें गे म्हणलें सवाल. आमी वाचता ताका मुस्तो ताका ती बैलां बैलां आनी ताजें नश्ट जातात, भुरगीं जातात, पुरा ताजें वेता. तशें जाता अशें जाता म्हण ताजें साकोर येवन सांगतात. मनशा दोळ्यांक तें सोरून गेल्ल्या बरें दिसता आनी एकल्या मान गेल्ल्या बरें दिसता, हें पाखें पडून काडलें मेल्ल्या बरें दिसता आनी पुरो दिसता मनशा दोळ्यांक. पूण सवाल इतलें पुरा गडीबिडी जावंक खंय निर्धार जाल्लें गे म्हणलें सवाल. जर तर ताज्या जिवितान जावचे हर एका घटनाक पयलें ताका रक्षण आशिल्लें, आशिर्वाद आशिल्लें आनी उपरांत सगळें ताजे कडचें काडलें, थंयसर म्हाका आनी तुका एक संकेत मोगाचें न्हू सर्गराजार तें तिर्मान जाल्लें. तेच प्रमाणें हांव वचूंक वचना घरा तुमी वाशयत. ताजे उपरांत जाल्यारय तो जोब देवाक मुस्तू मान्यता दिता आनी हें पळयल्लो सैतान म्हणटा ना ना ताच्या मनशाच्या खातीक जर तर ताका लागात जाल्यार तो त्याळा तुका शिरापता. आनी थंय दुसऱ्या अध्यायान आमी पळयलें जाल्यार पयल्या तांचो वाक्यांत सर्वेस्पोर देव म्हणटा जायत मनशाची खाती घेवन ताच्या जोबाच्या खातीचेरय तुका अधिकार दिता पूण तुजो जीव मात काडनाका. आनी त्या उपरांत ताका ताका पिडा येता, कश्ट जाता, वळवळटा. ताजे स्वंत बायले सांगता ताका शिराप घालून देव कित्याक तूं आणकी ताका तूं कित्या खातीर ताका मान्यता दिताय म्हणून. आनी आतां पाद्र्यापान आराधना वेळार सांगलें सर्वेस्पोर देव सगळो शक्तिवंत. 42 अध्याय उल्लेख आनी सांगलें सर्वेस्पोर देव सगळो शक्तिवंत आनी ह्या शक्तिवंत देवा विणें कितेंच घडोवंक साध्य ना म्हणून तो जोब मोगाच्यानो जाणा आसलो. तुमी चिंतूंक पुरो जोबाचें जिवीत ती एक एक घडी जाल्यार खंयसर आसा उरलीं घडितां जायतीं आसात मोगाच्यानो तुमच्या मुखार दवरचें जाल्यार जायत्यान जायतीं घडितां आसात आनी एक घडीत तुमच्या मुखार दवरता. आब राय भयंकर एक पावरफूल राय जावन आसलो इस्रायलाचो राय आहाब राय भारीस एक घट मोटो आनीक आनीक भारी एक खंयच्या झुजांनी जैतेवन जावन आसलो. आनी ह्या राया सांगाता इतर राय सांगाता मेळटा, जोसफट मेळटा आनी इतर राय सांगाता मेळून एक झुजाक म्हूण भायर सरतात. आनी हे झुजाक म्हूण भायर सरतना तो जेहोशफट म्हणटा आमी सैन आमचे कडेन मुस्त आसा सोमा पूण जिखतावंगी सलवतावंगी म्हणलें सर्वेस्पराच्या एका प्रवादी लागीं विसारया. आनी वो म्हणटा राय आब राय म्हणटा नाका आमचे पुरा प्रवादी आसात पुरा आपयतात विसारतात. आनी पळय पुस्तक म्हणटा पुरा प्रवादी आयले आयिल्ले सवें वाक्य म्हणटा 22 सवें वाक्य म्हणटा इस्रायलाच्या रायान प्रवाद्यांक एकठांय केले ते सुमार 400 आशिल्ले. ताणें तांकां विसारलें हांवें रामोत गिलयता विरोध झुजाक देंवोंक जाय वा ती आलोचन सोडूंक जाय. ताणें जाप दिली झुजाक देव सर्वेस्पोर तें शहर तुजे अधीन करतलो. ते सर्व प्रवादी बाल प्रवादी ह्या उरल्या देवांक पुजा करचे प्रवादी. जेहोशफट राय म्हणटा जेहोशफटान विसारलें पूण जेहोश आमी सलां विसारूंक विसार जाल्लो सर्वेस्पराचो कोणी प्रवादी हांगा आसा. तुवें इतल्या 400 जाणांक तुवें विचारलें, पूण सर्वेस्पर असो त्या खऱ्या देवाचो प्रवादी हांगासर आसा. आनी ओ आहाब राय म्हणटा, आसूंक आसा तो मिकाया म्हणलो, पूण तो म्हाका एक्की बरें सांगना. पूण जेहोशपात म्हणटा, सर्वेस्पराच्या दळबरान एक निर्धार जावचो. हांगासर हांवें तुवें चिंतल्या बरी निर्धार जावंक साध्य ना. त्या मिकाया तुजे विरोध सांगताले म्हणणे ताका हांगासर आपया म्हणटा. आनी मिकायाक आपोवंक धाडटना ताजे लागीं म्हणटात, हाळे तुमी सांगा तो बारी बरो जिखतात म्हूण सांगा, उरल्यान पुरा तशें सांगलां म्हणून. पूण मिकाया कितें म्हणटा पळय मोगाच्यानो. मिकाया म्हणटा 19 अध्यायांत 19 वाक्यांत, मिकाया फुडें उलोवन म्हळें, देखून सर्वेस्पराचें उतार आयक, आपल्या सिंहासनार बसलेल्या सर्वेस्पराक हांवें पळयलो, सर्गेची सगळी फौज ताज्या उजव्याक आनी ताज्या दाव्याक उबी आशिल्ली. सर्वेस्परान विचारलें, आहाबान रामोत गिलियादाक वचून थंय मोरोन पड अशें करूंक ताका कोण भुलयत? तेन्ना एकल्यान एक सांगलें आनी एकल्यान आनी एक सांगलें. शेवटी एक आत्मो फुडें सरलो आनी सर्वेस्परा मुखार रावन ताणें म्हळें, हांव ताका भुलयतालो. सर्वेस्परान विचारलें, कशें? ताणें जाप दिली, हांव वेतालो आनी ताज्या सर प्रवादीच्या तोंडांत फोडकिरो आत्मो जातालो. सर्वेस्परान म्हळें, तूं ताका भुलोवंक शकतलोय, वच आनी कर. अशें सर्वेस्परान तुज्या सर प्रवादांच्या तोंडांत आतां एक फोडकिरो आत्मो घाला, कित्याक ताणें तुजेर विघ्न धाडूंक निश्चय केला. आनी इतलें सांगलेंच राय रागान कडकडता आनी म्हणटा, तक्षण तो म्हणटा, ह्या मिखायक अरेस्ट करा, ताका धरून बंदेन घाला. आनी म्हणटा, बंदेन घाला, हांव सुरक्षीत फाटीं येसर ताका फकत उंडो आनी उदक दिवन पोसा. पूण मिकायन म्हळें, तूं सुरक्षीत फाटीं येशी जाल्यार सर्वेस्पर म्हजे उदेशी उलोवंक ना. आनी ताणें म्हळें, सर लोकांनो आयका. आनी पळयत पुस्तक म्हाका वेळ ना मोगाच्यान वाचूंक, घरा वचून वाचयत तुमी. तो आहाब अशें नाटकां करता की तो एक सामान्य व्यक्ती बरी, सामान्य झुजारी बरी तो वेस घालून वता आनी इस्रायलचो राय म्हणल्यार बरी जेहोशपाटाक ताका मुखार घालतात. आनी थंयसर विरोध सैन्यान सांगिल्लें, ह्या ह्या आहाबाक मात्र जिवेशी मारी जाय. आनी हे सगळी त्या राय वो आहाब म्हणून जिशी मारूंक येता आसतना थंय तांकां कळ्ळें, वो रथाच्या सैन्याने आनी आधिपत्यानी जेहोशफटाक देखलो आनी थोडो इस्रायलचो राय म्हूण चिंतलें आनी ते ताजे वयर झुजोंक आयले. ताणें कुमकेक बॉब मारली, पूण तो इस्रायलचो राय न्ही म्हूण कळटच ताणें ताका सोडलो. पळया सगळ्या संवसारार नाटक जालो. वो लिपोवन बसलो आनी लिपोवन म्हळ्यार दुसऱ्याच वेसार बसलो आनी एकल्याक ताणें दाखयलें आपूण खंयच्या नमुन्यानी मोरूंक नजो म्हणून ताणें निर्धार केल्लें, कित्याक मिकायान सांगलें फटी जाय जाय म्हणून. पूण थंयसर कितें घडटा पळया, थंयसर घडटा दुसरेंच घडटा. पूण एका सैनिकान आमके एकल्या मारूंक म्हूण चिंतिनासतना सोडलेलो बाण इस्रायलाच्या रायाच्या कावाच्या सना मदें लागलो. ताणें आपल्या रथसवारांक आज्ञा दिली, फाटींगू आनी म्हाका झुजा खेळांतलो भायर व्हर, कित्याक हांव गायलां. पूण त्या दिसा झूज इतलें कठीण आशिल्लें की तांणी रायाक आरामघराक फुडो करूंक रथांतच नीट करून रवयलो आनी सांज जातना तो मेलो. ताज्या गायांतल्या रागात रथाच्या थळांत वोवलें. दीस बुडटना शिबिरांत ती बोब आयकलो, हर एकल्याक आपापल्या घरा शहराक फाटीं वचूं. मोगाच्या न्हू, सर्वेस्परान सर्गार पयलें निर्धार केलें, घडलें संवसारार उपरांत. हांवें तुवें कितलोय नाटकां करयत, कशेंय म्हणे भायर येवंक पळयत, कालें करयत, पूण हर एक घडटा मोगाचें न्हू सर्गार तिर्मान जाता. त्या देखून आयच्या दिसा हे आमी नियाळ करता आसतना उडास दवरया. हांवें म्हजें तुजें मागणें गरज आसा, कित्याक म्हळ्यार हर एक निर्धार जावंक सर्गार. म्हज्या जिवितांत कितें घडितां घडटात, निर्धार जाता सर्गार. आनी सर्गार जाल्लो निर्धार बदलावण करीत जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या मागण्या मुखांत्र मात्र जावंक साध्य आसा. तर आमी सर्वेस्पर देवा लागीं आज आमी मागया, आमच्या सर गरजां बसत मागया मोगाच्या न्हू, आनी ताजे लागीं विनंती करया, सर्वेस्परा तुजो हात वसोवन आमकां तूं आशिर्वाद कर. सर आमचे समस्ये निवारतले, सर आमच्या दुस्माना जावन आमकां नीत मेळटली, सर कश्टां जावन नश्टां जावन आमकां सुटका मेळटली म्हणलें सर्वेस्पर अडे मागता आसतना म्हज्यान तुज्या जिवितांत बदलावण घडोवंक शकतलें मोगाचें न्हू. आमेन. सर्वेस्परा बापा, तुजो दैवीक आदाराचो हात आमकां लाभय. तुज्या कुशे प्रमाणे जियेवंक आमकां आदार दी. तुजें योजन आमच्या जिवितांत जारी जावंक तूं आमकां करपा लाभय. मोगळा सोम्या, जें कितें आमी आमच्या जिवितांत बापाच्या कुशे विरोध वचून कश्टांक सांपडाल्या त्या सर्व संदर्भांतले आमकां नेवरावन फाटीं हाड सोम्या. सर्वेस्पराच्या आश्रयान जियेवची करपा लाभय. मागण्याच्या स्पिरितान आमकां बरो आनी निरंतर दैवीक आदार फावो कर म्हण मागता. मोगळा सोम्या, समर्पण करता आमकांच आमी तुज्या हातान. आमचीं काळजां तुज्या काळजा सारकें जावन परिवर्तन कर. ह्या काळजांत तुजो मोग वाडय आनी कलतेपण आनी विदेयपणान तें बर म्हण मागता. सर्वेस्पराच्या आदाराचो हात स्विकार करूंक आमचें थंय आत्मीक परिशुद्धपण आसा कर सोम्या. समर्पण करता सोम्या आमचें कुटुंब एक मागण्याच्या स्पिरितान भरलेलें कुटुंबां जावन परिवर्तन कर. आमचे थंय हर एकल्या थंय आसच्यो अडकळी समस्ये निवारण कर. आमचे थंय आसची पिडा शिडा धुवन काड. आमचे थंय आसचे मानसीक घुसपड गोंदळ तूं संपूर्ण तरेन धुवन काड. आमच्या जिवितांत तुका देखूंक तुजें हजरपण बगूंक करपा तूं फावो कर. अंतराच्या दावल्यान जावन आमकां रक्षण लाभय. संवसारीक कुशालायक भुलनासतना आत्मीक शेतांत वाडावळ जावंक करपा तूं फावो कर. आमचें मिसांव आमकां तुवें दिल्लें मिसांव तुज्या कुशे आनी योजने प्रमाणे करूंक हर एकल्याक आमकां करपा दी. आमचो आत्मो तुज्या आत्म्या संगी एक कर्ण त्या आत्म्याच्या सत्ते मुखांतर आमचें जिवन रुपीत जावंक आदार लाभय. समर्पण करता सोम्या आमच्या कुटुंबांनी आसच्या हर एका सांद्याक, आमच्या सेस सामाऱ्यांक, आमच्या दियेसेजीक, गोवळी बापांक, याजाकांक, धर्मभयणींक, हर एका बावडती लोकांक तुज्या हातान समर्पण करता. आमचो देश, आमचें राज्य, ह्या देशांत वस्ती करच्या हर एका व्यक्तीक सोम्या तुज्या पवित्र सक्तेन आपड आनी तुजें शांत समाधान ह्या संवसारी राज करूंक करपा तूं फावो कर. अन्याया विरोध झुजचें आत्मीक बळ तूं हर एकल्याक फावो कर आनी तुजें सर्गींचें समाधानेन भरलेलें राज ह्या संवसारी स्थापन जावंक आशिर्वाद म्हण मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. हरबा शरा रे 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 रा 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 रा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हर हर रे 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 शी रे रा रा रा. हालमा शरा रा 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 रा. हालेलुया, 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 हालेलुया. पांच संको 120 120. कळीस मोची तुझ्या कळसान एक जावं दी सोमिया. मोचे मोग तुझ्या मोनांत एक जावं दी. काळीस मोची तुझ्या कळसान एक जावं दी सोमिया. मोचे मोग तुज्या मोनांत एक जावंदी म्हजी मेटां तुज्या मेटांनी एक जावंदी म्हजी जिणी तुका अर्गां की जावंदी म्हजी मेटां तुज्या मेटांनी एक जावंदी म्हजी जिणी तुका अर्गां की जावंदी काळीज म्हजें तुज्या काळजांत एक जावंदी सोमिया म्हजें मोग तुज्या मनांत एक जावंदी जिणी भर आशा ही म्हजी सोम्या सावकाव तुजे भरी कर जिणी ही रुपांत सदां तुका मानवोची कर काळीज म्हजें काळीज म्हजें तुज्या काळजांत एक जावंदी सोमिया म्हजें मोग तुज्या मनांत एक जावंदी चिंतनानी करण्यानी म्हज्या दिवच्याक साक्षत्या मोगाक तुज्या बोळादी करत मिजिरी लालेवन मागता कालते पोणी काळीज म्हजें तुज्या काळजांत एक जावंदी सोमिया म्हजें मोग तुज्या मनांत एक जावंदी काळीज म्हजें तुज्या काळजांत एक जावंदी सोमिया म्हजें मोग तुज्या मनांत एक जावंदी म्हजी मेटां तुज्या मेटांनी एक जावंदी म्हजी जिणी तुका अर्गां की जावंदी म्हजी मेटां तुज्या मेटांनी एक जावंदी म्हजी जिणी तुका अर्गां की जावंदी काळीज म्हजें तुज्या काळजांत एक जावंदी सोमिया म्हजें मोग तुज्या मनांत एक जावंदी सर्गांच्या बापा, तुज्या दैवीक सत्तेन आतां आमकां आपोडन गूण कर बापा. सोम्या जेजू, तुज्या आमलेक रक्तान आमकां अभिषेक कर आनी पवित्र आत्म्या तुजी सकत आमचेर देवय आनी तुजी आत्म्याची सकत स्विकार करूंक जाय अशी कृपा फावो कर म्हण मागता. तुजें पवित्र संचलन, तुजें पवित्र हजरपण, तुजें पवित्र अभिषेकपण, तुजें पवित्र सक्तेचें Lord Jesus. दैवीक Anoint Jesus. हजरपण आमी बघूंक कृपा तूं फावो कर. हाला माशाला ला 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 ला. Hallelujah. हाला हरा दे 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 दे. निराशपणांत असलेल्या व्यक्तीक Bless Lord Jesus. सोम्या तूं आतां आपडताय देखून अर्गां दिता. सोम्या हाला बा शी दे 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 हरे दे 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 हाला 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 हाला. हरी एकल्याने म्हाका सांडला म्हणल्यार चिंतपान असलेल्या व्यक्तीक सोमी त्या भावनांतावन भायर येवंक कृपा दिता. हा बाशा बारा बारा बा हाले ली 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 रे रे रा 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 हर माशा रा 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 रा. Hallelujah, hallelujah, Bless, bless, Lord Jesus. Hallelujah, Bless, Lord hallelujah. Jesus. Bless, पवित्र आत्म्याच्या रे पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकपणाक चड आनी चड जो कोण मागोन आसा ताका अभिषेकपण दोडत्या मापान दिवन आशिर्वाद दिता म्हणटा सोमी. हाल मा शेर करा Jesus. Praise Jesus. बारा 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 बा शा बारा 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 बा हिला बाबा हिला बाबा हिला रा हिला रा. ब्लेशा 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 ब्लेशा. आस्पत्रेंत चिकित्सा घेवन आसच्या व्यक्ती खातीर मागणें करच्या. व्यक्तीचे मागणें सुमी आयकता आनी ताका गूण करून संपूर्ण बरी बरी भलायकी फावो करता म्हण बसायता. आला. Hallelujah, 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 Praise hallelujah, In the mighty hallelujah, power of Lord hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. सुमयेचे आशिर्वाद आमी जोडूंक वेता मोगाचे न्हू. परत एक घडी आमकां सुमयेच्या पांयांत आमी समर्पण करया. हें कुटुंबाचें वरास आमची कुटुंबां विशेश तरान आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सांद्याक परत मती कुडा घडया. भुरगीं बाळां, युवाजनां, काजारी जोडी, प्रायवंतां, मलगडी, गांवांत परगांवांत आसली आमची भावंडां, हर एकल्याक सुमयेच्या पांयांत हाडया. सुमयेच्या मजतीक समर्पण करया. सुमी ताची दया दाखोवन दी. सुमयेची काकुळत आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याचेर वाळून दी म्हूण आमी मागया मोगाचे न्हू. मागया ह्या कडेन विशेश तरान आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. प्रत्येक जाण भुरग्या बाळां खातीर परिक्षेचे दीस मुखार बरें शिकोवंक मती उजवाड. प्रत्येक जाण धावी पी यू सी आसल्या भुरग्यांक विशेश तरान मती उजवाड दिवन प्रिपेर करूंक, परिक्षेनी बरें करूंक, बरें बरोवंक सुमी तांकां अभिशेक करून दी म्हूण ह्या भुरग्यां खातीर विशेश तरान आज आमी मागया मोगाचे न्हू. प्रत्येक जावन आज आमी मागया. हांगासर जमलेली टर्की, सिरिया ह्या गांवांत भुंयकांपणे वरवीं जायतो लोक मेला, जायतीं जाणां कश्टातात. थोड्यांची आवय बापाय सरल्यान ल्हान ल्हान भुरगीं बाळां वाचल्यांत. दुखांनी कश्टांनी तो गांव आसा. प्रत्येक जावन ही जबा जाणां कुटुंबाक, कुटुंबाच्या सांद्यां होगडोवन निराशी जाल्यान असल्या ह्या भावंडां खातीर आमी मागया मोगाचे न्हू. बऱ्या मनाच्या मनशां मारिपात कृपा कुमोक ह्या घडये थंयसर वाळोवन दी आनी सुमी तांकां पावोवन दी. तांचे कश्ट वजें हाळू करून दी, दुखां पुसून दी, निराश जाल्ल्यांक बुजोवन दी आनी प्रत्येक जावन अनाथ जाल्ल्या भुरग्यांक सुमी धैर्य दिवन दी म्हणून ह्या घडये आमी ह्या गांवां खातीर, कश्टोंच्या त्या लोकां खातीर आमी विशेश तरान मागया मोगाचे न्हू. आमच्या देशा खातीर, आमच्या राज्य खातीर चुनावन जावंक आसा येत वर्सा थोड्याच म्हयन्यांनी. बऱ्या मुखेल्यांक विसोवन करूंक सुमी उजवाड दिवन दी. बरें मुखेली उद्देन येवन दीत आनी त्या मारिपात लोकांचें बरेंपण सेवा जावचे खातीर आमी विशेश तरान मागया मोगाचे न्हू. आनी आमची वैयक्तीक तेस्तांवां मागणी सक्कड सोमयाच्या पांयान तळा कोण आमचे लागीं मागोवंक सांगलां आज विशेश तरान तांचो इवडास करया. तांच्या तेस्तांवां खातीर मागया. ही सगळीं सोमयाच्या पांयान तळा आमी समर्पण करया आनी सोमयाचे आशिर्वाद आमचेर, आमी मागल्या हर एकल्याचेर जोडूंक तयार जावन गावया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतांक. इथ्या बोडा सक्रामेंता सष्टांग नामान करूया, उर्बेला त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या, सलवोन वेच्या उसकत विस्या बावडताची बोटेप्या, ससे बापा कशी स्फोता उल्हासानी स्तुती जा, पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ हसीता, तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासामी नावता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवाविची सक्रामेंता काल तुज्या कश्ट सोगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडून सबल सदांच आमचे ते आमी बगी सरूक तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक मान करूंक आमकां दायन फावो कन, जो जियेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना.